प्रोविजनल म्हणजे आन्सर दिले आसा 8 लाख सो कोण मिसलीड करता फिगर्स आता हे कशें आसा 12.5 लाख स्क्वेअर मिटर 12,30,000 स्क्वेअर मिटर सुमार ऑलरेडी अप्रुवल जाल्ली आसा म्हळ्यार ती फायनल अप्रुवल जाल्या. आतां दुसरें म्हटल्यार जे 71 लाख स्क्वेअर मिटर जी प्रोपोजल्स येयल्ली आसा 39H अंडर तितून डिफरंट आख्ख्या गोंयभरांतले सगळे तालुक्यांतली प्रोपोजल्स येयल्ली आसा आनी ती प्रोसेसान आसा रिकमेंडेशनान आसा जे तेंचे बोर्ड आसा म्हणल्यार बोर्डान आतां हिस्ट्री आसा बोर्डाची ती बोर्ड सारको पळयनासतना अप्रुवला ग्रांट करता. हांगा सेम जाल्लें आसा जेन्ना 39A जेन्ना हांगा हाडलेले हांवें त्या टायमार सांगलेलें की 39A जो आसा तो गोंय काबार करतले गोंयचे सर्वनाश करतले. सो सिंपल आसा गोंयकारांनी आयज चिंतपाक जाय. आमी परत जे शॉर्ट डिस्कशन म्हाका जो सभापतीन सांगलेले की आपूण शॉर्ट डिस्कशन अलाव करतलो हांव परत शॉर्ट डिस्कशनाकूय घालतलो. तशेंच आमची बिलां आसा जे बिलान आमी TCPच्या अंडर जे 39A स्क्रॅप करपाचे हेंय हांवें बील घातलेलें आसा. बाकीची द गोवा लँड प्रोटेक्शन बील आसा. आमचे पंचायत राज एक्टा अंडर अमेंडमेंट आसा जितून आमी मेगा प्रोजेक्टाचे हे घातलेले आसा. आमचे वॉटर कन्जर्वेशनाचे बील आसा. आमचे जो एग्रीकल्चर लँड प्रोटेक्शनाचे बील आसा. सो ही सगळी बिलां जी आसा ती मॅक्सिमम जाग्यांचे बद्दल आसा जागे प्रोटेक्ट करपाचे बद्दल आसा. सो ही स बिलां आमी आतां परत स्पिकराक मेळटले मुखेलमंत्र्याकूय सांगतले रिक्वेस्ट करतले की बाबा ही बिलां जी आसा ही गरजेची आसा. ही गोंय राखपाक लागून बिलां आसा. ही गोंय काबार करपाक लागून ना आनी गोंय काबार करपाक आसा ती भायर मारपाक जाय आनी आमी फुडें हालचाल करपाक जाय. सो आमी परत जे कित्याक आतां कितें जाल्लें आसा बिलां खरें म्हणल्यार 13 तारखेक येवपाक जाय. 13 तारखेक येवपाक जाय अजून पर्यंत आमकां रिप्लाय कांय येवंक ना. सो करपाचें तरी कितें जेन्ना आमकां प्रायवेट मेंबर बिल्स आसा जो आमकां आमचो रायट आसा प्रिविलेज आसा तो आमी जेन्ना प्रिविलेज घालता हांगा डिपार्टमेंट रिप्लायज दिना कोण कांय सांगिना. सो आमी हांगा स्टक जाल्ले आसा. कितें जातलें इंट्रोडक्शन घालता कितें जालां ती एक तरी आमकां रिप्लाय येवपाक जाय ती कांयच रिप्लाय येवंक ना. देर इज नीड ऑफ आरती रिजनल प्लॅनाची गरज आहे. रिजनल प्लॅन पळय कशें आसा रिजनल प्लॅन पासून करता जाल्यार तो गांवांनी वचपाक जाय. आतां गांवांनी पळय गेले ते फावट तेंच्यान गांवांनी व्हरपाक जाय आसलो सारको लोकां कडेन मांडपाक जाय आसलो ग्रामसभेन येवपाक जाय आसलो की बाबा तुमची खंयची एरिया कन्वर्ट जाता जायना खंयची एरिया तुमची रिजर्व करपाक जाय हें सगळें तें डिस्कशन जावपाक जाय. हें जायनासतना तुमी खूब कितें कितें हाडपाक सोदता. गेले ते फावटी रिजनल प्लॅनाक एकाच लागून ओपोज जालो की एक हो सडनली हाडलो तितून खुबशे म्हटल्यार लँड यूज चेंज खूब कडेन जाले. आमी पळयता की 2021 जो रिजनल प्लॅन आसलो तितून दोंगर पासून सेटलमेंटान घातले. जे काजू प्लांटेशन आसा जावं प्रायवेट फॉरेस्ट आसा हे पासून सेटलमेंटान घातले. सो रिजनल प्लॅन जाय कित्याक 2030-31 रिजनल प्लॅन येवपाक जाय पूण तो येतलो नाजाल्यार तो सारको लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन ग्रामसभेन वचोन हे रिजनल प्लॅनाचेर सगळे विचार जावपाक जाय आनी ताका टायम वयतलो. सो असो हरी करून नाका आसलेले अमेंडमेंट्स नाका आसलेले कायदे हाडपाक शकना. ते बरे कायदे हाडपाक जाय. सबसिडीज म्हणून चालूच आसा पळय तेंचे कन्वर्शन करपाचें तें कशें पळय आमचो जो लेजिस्लेशन आसा जो आमचे सभागृह आसा हें सुप्रीम आसा आनी सुप्रीम हावस आसा तेन्ना जे कितें आमी अमेंडमेंट केल्ली आसा ही अमेंडमेंट भायर मारपाक शकता आनी हो रायट आमचे कडेन आसा. सो हो रायटान सबज्युडिस म्हणटा कितें जेन्ना कोणी कोर्टान वयता तें सारकें ना म्हणून आतां 39A सारकें ना म्हणून कोण कोर्टान गेल्ले आसा. सो ते कोर्टान गेल्यार ते हांगा समज चेंजीस केले नाजाल्यार ते भायर कोर्टानूय आमकां हें करपाक मेळटा म्हटल्यार कोर्टांचो कोण आसा ते ऑटोमॅटिकली भायर पडटले. सो हांगा चेंजीस करप इज इम्पॉर्टंट इन द हावस आनी हावसान चेंजीस करिना नाल्यार तितून कळटा की हे जे बाकीचे रुलींग गव्हर्मेंट आसा हो हे तांकां जाय आनी कशे भशेन ते फुडें व्हरपाक सोदता. थँक्यू.